सगळ्या ऑपोजिशन एम एल ए मिटींग घेवपाक राव असेंब्ली पयली असेंब्लीच्या एक प्रथा अशी असता की जेन्ना असेंब्ली नोटिफाय जाता म्हणजे एक 15 दिसाचो पिरियड जेन्ना असता जेन्ना गॅझेटाचेर येता की असेंब्ली ह्या दिसांक जातली तेन्ना इमिजिएटली जॉयंट ऑपोजिशनाची मिटींग आपोवंक जाय ही प्रथा असता. हांव हाजे पयलीं प्रताप सिंग राणे दिगंबर कामत आनी थोड्या टायमाक मायकल लोबोच्या अंडर ऑपोजिशन काम केलें. ही प्रथा ते फॉलो करतात. जेन्ना व्हडलें सेशन आसता चड करून मॉन्सून सेशन तेन्ना मिटींग अशी पयलीं प्रोसेस सुरवात जावचे पयलीं प्रश्न विचारपाचो जी प्रक्रिया आहा ती सुरवात जावचे पयलीं मिटींग आपोवंक जाय. आतां प्रोसेस सोंपलो फाल्यां लास्ट दीस ताजे मागीर मिटींग घेवन कितें जातलो. सो ती बिझनेस एडवायजरी मिटींग कमिटीची मिटींग जी स्पिकरान घेतिल्ली जी एक फॉर्मेलिटी कशी आशिल्ली वावर काडप आशिल्लें तशें म्हाका दिसता हो एक वावर काडप जातलें. हाजी इफेक्टिवनेस कितें जातलें कसली स्ट्रेटजी आमी आतां करूंक शकतले प्रोसेस सोंपतकच म्हाका म्हजे मनान आनी म्हजे तकलेन येना. ताजे खातीर ती मिटिंगेक ते वचप वो ना हांवें डिसायड करूंक ना पुणून हांव आय एम स्टेटींग फॅक्ट्स. फॅक्ट्स आर बेस्ड ऑन द कन्वेन्शन. कन्वेन्शन इज दॅट यू कॉल अ मिटींग before the process begins, not after the process gets over. So I don't know how effective and what use will be of that meeting, other than it being a mere formality. सर तुमचे प्रश्न चड जाले आनी टायम कमी आसा. प्रश्न चड जाले प्रश्न पळय सगळ्यांनी तर एकूच प्रश्न विचारला. आज जर गोंयांत अनएम्प्लॉयमेंटाचो इश्यू आहा सगळ्यांनी प्रश्न अनएम्प्लॉयमेंटाचेरूच विचारला आनी तो प्रश्न जर आयलो ना दुसरे दिसा सगळे एक जावन आमी तो कॉलिंग अटेन्शन आपोवंक जाता. हें केन्ना स्ट्रेटेजी करप आसता. क्वेश्चन घालचे पयलीं आतां सगळ्यांनी आपापल्याक जाय ते क्वेश्चन घाले आतां आनी कसली स्ट्रेटेजी करतले तुवें हें दाखोवपाक की आमी कितें आहा म्हणून इतलेंच आनी हाजे फुडें ताणें इफेक्टीव जावचें ना अशें म्हाका दिसता.